आमगेले 1 महिन्याचे मग्गे काणींतू 1 मग्ग्याचे 5 दुखून 6 बग रंदे करूं येता. सो हे आमगेले पार्ट 2 विडियो जाता. हाजे फुडें एक विडियो घालून आसा. तुमी त्या पळयन जाल्यार लिंक हांव डिस्क्रिप्शनांत कमेंटांतू दिता, मागीर पळयन ती. पावसाळेंतू रंदेकाय मग्गे दुद्दे गडदुद्दे कुवाळे ह्या पुरा वग्गी वायट जायना. तशी हाजीची मस्त बग रंदे करचे आशिल्ले. अम्मान सांगचे आशिल्ले गांवचे मग्गे मी हाडून दवरचे आशिल्ले स्टॉक. एक मग्गेची 2-3 kg आसता आशिल्ले. तितले व्हड मग्गे ते कसं पुरो रंदे म्हळ्यार कोद्देल गशी मग्गे सालीचे उपकरी मग्गेचे गिरेचे तंबळी मग्गे बियाचे कडी आनी मग्गे साली काणू किरलेले बगडे ओटू आंबट करूं जाता. अशी पळोवचें गेल्यार मस्त बग करूं जाता. मग्गेचे कोद्देल आनी गशीक कसं बी घालून करीत म्हूण हांव हांगा सांगूं गेल्यार चिके हे विडियो दीग जाता. तशें हांव डिस्क्रिप्शनांतू डिटेल दिवन आसता, थंय वचून पळयन ती. सो हे पूरा रंदे आमी 1 वारो मग्गेचे रेसिपी करून घालता आसा ती. आमी विडियोज घाली तक्षण तुमकां नोटिफिकेशन येवंक जाल्यार आमची वसरीक सब्सक्राइब करेन ती आनी त्या एक सण गांठस पळयाक ताका क्लिक करेन ती. आमगे विडियोज तुमकां इश्ट जाता जाल्यार शेअर करेन ती. विडियोज पुरा लायक करेन ती. सब्सक्राइब करनी जाल्यार सब्सक्राइब करेन ती. ते दवरते तुमकां हांव नेक्स्ट रेसिपीन मेळटा. बाय बाय.